संवाद मनीस 2011 पाळी आंदोलन करपी मास्टर माइंड आणि 2 आदिवासी मारपी प्लॅन मर्डर करपी व नारायण सावयकर जावन आसात. मर्डरर आसा हो मर्डरर. सगळ्यांना नमस्कार. आयज जी आमी मुद्दाम जावन एक पत्रकार परिशद घेता. तुम्ही पळयला आसतलें फाटल्या काल एक रामा काणकोणकर हांणी एक आमचो नरेंद्र सावयकर हाजेर थोडे वक्तव्य केला. ताका लागून आमी आयज मुद्दाम सगळे सावड्डे मतदारसंघाचे सरपंच तशेंच सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आमचे ZP हे सगळे आयज जमल्या आणि आयज ह्या सगळ्या ह्या एका पत्रकार परिशदेक सगळ्यांचें हांव स्वागत करता, तशें पत्रकारांचें स्वागत करता. हे पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हटल्यार 2 दीस पयलीं एक रामा काणकोणकर हांणी आमचे नरेंद्र सावयकर हाजेर थोडे आरोप केल्या. सो म्हाका मुद्दम जावन सांगून दिसता की आमी नरेंद्र भाई हांचो स्वभाव 2009च्यान पळयता आनी तो आमकां लागींच्यान तेंकोन आसा आनी आमी तेजे कडल्यान थोडे इन्स्ट्रक्शन थोडे आमकां ते गायडन्स बी तेजे कडल्यान आमकां भरपूर मेळटा. म्हणजे आमकां तेजो स्वभाव लागच्यान खबर आसा. आनी जे रामा काणकोणकरान तेजे जो आरोप केला हो बिनबोड्याचो आरोप आसा आनी हो फटींग आरोप आसा. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की तेजेर कठीण कारवाई करची जे रामा काणकोणकराचेर. आनी जशें बाकीचे 40 आमदाराचेरूच ते व्हिडियोन तेणी म्हटलां की तांकां नागडे मोडयतलो म्हणून कळ्ळें न्हू. तेन्ना 40 आमदाराचे समर्थक सपोर्टर गोंयभरचे सगळे तेंचे समर्थक हेंच्यांनी एकठांय येवन हे रामा काणकोणकराक जाप विचारपाक जाय इतलें म्हाका सगळ्यां कडेन मागतां. फुडें वयता आसतना आमचे रुपेश ZP आसा धारमोडेचो ते कडेन मागता की आपलें मार्गदर्शन करचें. आमी हांगासर आयज जमला सगळे. तो विशय सगळ्यांकच खबर आहा की रामा काणकोणकारान कितें उलयलें, कसो उलयलो. इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री. प्रत्येक जाणांक अधिकार आहा उलोवपाचो आनी डेमोक्रेसी आहा आनी आमच्या गोंयांनी डेमोक्रेसी चलता. सो खुबशे आमी आंदोलनां पळयता, खुबशे लोक निशेध करता. ते IIT जावं, युनिटी मॉल जावं, बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आहा जेका सदांच 39A जावं सगळे हेका निशेध करता. तो मनशाचो रायट. आनी आयज जे कितें उलयला पळय हो रामा काणकोणकर म्हणून आमी सावड्डे मतदारसंघ म्हणून हेका सामको निशेध करता, कंडेम करता. हेचें कारण म्हणजे कितें आहा की सावड्डे मतदारसंघ 2009तल्यान नरेंद्र सावयकर जो एडवोकेट नरेंद्र सावयकर हेका आमी सामकें लागींतल्यान वळखता. कित्याक आतां सावड्डे मतदारसंघांतच रावपी करमणे ह्या गांवांत. आनी जेन्ना तो 2009 हांगा रावलो, 2014 तेणी प्रतिनिधी केले, तो जिखून येयलो आनी आमचो सगळ्या मतदारसंघाचो जो कनेक्ट आहा तो तेच्या कडेन सामको आसा. कित्याक तो आमकां प्रभारी म्हणून रावलेलो आसा आनी तेजें जें कार्य आसा 2014 ते 2019 ह्या मतदारसंघा खातीर तो MP आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं, ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं, खुबश्यो गोश्टी तेणी केल्ल्यो आसा. आनी ताका एक आमी बरो लिडर मानता. जशें आमच्या मतदारसंघात खुबशे लिडर आसता, आमदार आसता, तसोच आमी नरेंद्र सावयकराक पळयता. आनी आयज खंय तरी त्या रामा काणकोणकरान म्हटलें की तेणी प्लॅन मर्डर केल्लो आनी कितें केल्लो. मनशाक तोंड आसा म्हणून मनशान कितेंय उलोवंक जायना. कित्याक एडवोकेट नरेंद्र सावयकरान हेणी ST समाजा खातीर 2011 आंदोलन जालें हेका सपोर्ट केल्लो. तांकां कितली मदत करपाक जाय ती करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी कोर्टांतल्यान कितें आहा हें जग जाहीर आसा. पूण आयज रामा काणकोणकर तेणी हें केलें तें केलें ताका दाखयतलो हेका आमी कंप्लीट निशेध करता. आनी म्हाजी सावड्डे मतदारसंघ आमचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब कपिल नायक आसूं, आमचे बाकीचे सगळे सरपंच आसूं, हे सगळे जाण गोंया सरकारा कडेन आमचो होम मिनिस्टर जावं, जो चीफ मिनिस्टर आसा डॉ. प्रमोद सावंत हेच्या कडेन मागणी करता की हेजेर डिफॉमेशन केस घालून हेका जाता तितल्या बेगीन अरेस्ट करपाची गरज आहा. कित्याक आज हो नरेंद्र सावयकर जो NRI कमिशनर आसा आमच्या गोवा स्टेटाचो, जेणे पॅन्डेमिकाक सुद्दां ह्या लोकां खातीर BJP, काँग्रेस किंवा आम आदमी काय पळयनासतना सगळ्या लोकांक मदत केल्ली. भायरचे लोक आसलेले NRI कमिशनर म्हणून आनी सावथ गोवा खातीर दुसरी मतदारसंघांक तेजें खूब योगदान आसा. ज्या ह्या मनशाचेर तो आयज उलोवंक शकता जाल्यार आमच्या सारक्या बारीक मनशाचेर तो कितेंय उलोवंक शकता. त्या खातीर आमी आयज मतदारसंघ म्हणून खूब ताका कंडेम करता आनी आमी विनंती करता की विथीन 24 hours तो मनीस अरेस्ट जावपाक जाय. नमस्कार. म्हजें नांव मोहन गांवकर. हांव गोंय राज्याचो BJP ST मोर्चाचो अध्यक्ष आसा, तसोच सावड्डेचो ZP आहा. आमी जे आतां सद्या जमलेले आसा ते सगळे सावड्डेचे. म्हाजे वांगडा ZP आसा, आमचो रुपेश देसाय, आमचो अध्यक्ष कपिल नायक, तसोच आमगे मोले पंचायती सरपंच आहा, कुळे पंचायती सरपंच आसा,
बाकी सगळे आमचे जे आमचे पदाधिकारी हे सगळे जमलेले आसा. आमी सगळे जमपा कारण एकूच काल जे रामा काणकोणकारान जो एक हे केलो स्टेटमेंट केलो, जे तेणें सांगलें की आमगे सावयकर किंवा रमेश तवडकर हे जे मर्डरिस्ट म्हणून म्हणले तेणें पळय, कारण ते जे आंदोलन केलें पळय 2011 हे जे मास्टर मायंड ते अशें आनी तितूंतल्यान एक दोन भुरगे एक्सपायर जाले, ताका जबाबदार ते तो अशें म्हणटा. जाल्यार हांव ताका एकूच जाणून सोदतां, तूं जो 2011 सांगता किंवा तेंचेर घालता तुका खबर पूण आसलें हेजें जें आंदोलन जाल्लें तें आंदोलन कित्याक जाल्लें आनी तें कित्या लागून कोणी केल्लें हें खबर आसा तुका? आमचे जे एसटी जे लोक आसा पळय लिडर आहा, जावं तितून रमेश तवडकर आसूं, प्रकाश वेळीप आसूं, गोविंद गावडे आसूं किंवा आमगेलो गणेश गांवकर, तसो आमगेलो दुसरो एंटोनी वास होय आमगेलो एक आमदार आसा. हे सगळे लोक पयलीं सावन की आमकां ज्यो एसटी ज्यो फॅसिलिटीज आहा, सवलती आहा, त्यो सगळ्यो मेळपा लागून आमच्या काँग्रेस गव्हर्मेंट आसले तेजे कडेन सगळे कंटिन्युअसली प्रोसेस फाटी लागले, पूण त्यो मेळना जाल्यो. सो सगळ्यांनी चिंतलें की बाबा आमी एक आंदोलन केले शिवाय आमकां ह्यो मागणी आमची मान जावपाना. हें डिसिजन सगळ्यांक मेळोन गेल्लें आसा. हितून कोण तूं अमक्याक एक पॉयंट आउट करून तेंचेर जो आरोप करता पळय ते तूं सारकें रॉंग करता. त्याचे बद्दल हांव तुका निशेध करता. कारण आमी हे सगळे जे आमचे मोर्चा आमगे जे एसटी सगळे लोक आसले हे सगळ्यांनी एक जावन आंदोलन केल्लें आसा आनी तेजे फाटल्यान आमकां ह्यो सगळ्यो सवलती मेळिल्ल्यो आसा. हितून भितर आमचे एक दोन भुरगे गेले ही एक वेगळी गजाल आसा, तेजे बद्दल आमकां एक दुख्ख बी आसा. आनी जर आमकां सावयकर नरेश सावयकराचो नांव घेता पळय, हो सावयकर जो आहा आदवोगाद आसा, तेणी आमकां जर फाल्यां केशी बीन जाल्ल्यो ते प्रत्येक टायमार तो आमकां हेल्प करतालो. आनी तो जनरल मनीस जेन्ना एसटी खातीर हेल्प करता तेन्ना तूं ताका तेजेर आरोप करता पळय न्हू, ते कशें कितें तुजे पक्षाक रोल कितें आहा? तूं एसटी म्हणून तुवें सद्या आयज पर्यंत एसटी खातीर कितें केलें आसा? इतली मिटींग जाता पळय तूं सगळ्या ऑल गोवा मिटींग जाता एसटी खातीर. तूं केन्ना जॉयन जाला की बाबा खंयची एक आमकां ताका हेजे पळय स्कीम दिवपा जाय, कितें बेनिफीट मेळपा जाय आमच्या लोकां खातीर म्हणून तूं केन्ना येयला, केन्ना तूं येयला मागणी मान हें केल्या तुवें ना. तूं प्रत्येक कडेन आपलें आयडेंटिफिकेशन घेता की आपूण एक एसटीचो मनीस म्हणून. तूं पर्सनल खातीर झगडटा, तुज्या कितें तुजी प्रकरणां तुज्या आंगार येता तेन्ना तूं एसटी लोकां मदीं हाडटा. तूं उलयता एसटी मनशाची तोंडां शेण घातली म्हणून. अरे जेन्ना तूं पर्सनल कितें करतलो पळय न्हू, तुजी लोकां कडेन तुजी आतां भाशा पळय काल तूं उलयता, जी लोकां सगळ्यांक तूं उलो मारता की म्हणून येया म्हणटा दाणे कोयत्यो बित्यो घेवन येया खंय. हे सगळे आमदारां किंवा ते BJP वाल्यां आमी RSS वाल्यां बजरंग दल वाल्यां हांकां शिकोवया म्हणटा. अरे तूं जो इन्स्टिगेट करता पळय लोकांक, हे लोकांक तुका दिसता लोकांनी येवचें आनी थंय कितें प्रॉब्लेम जावचो आनी हितूच्यान समज कितें लफडी जालें जाल्यार ताका जबाबदार तूं आसतलो. गोंयभर तूं आतां हेजें उलयता, सांगपा म्हळ्यार तुगेलें कितें उलोवपाचें कांय अर्थ उरना. कारण कितें सगळ्याक तूं कंटिन्युअसली कित्याक कितें उलयता आनी जेन्ना कितें जालें आंगार येयलें तेन्ना आपूण एसटी म्हणटा. म्हाका इतलें तुका सांगलें, तूं जेन्ना कोणाचें नांव घेता पळय तें समजून घे. BJP आहा, RSS आहा, बजरंग दल आसा, जावं ते आमदार आहा गोंयचे 40 हे एकदा सगळ्या वाड्यार कितें लोक आसा ते तुका खबर पूण आहा का? तुका फक्त एक कॅमेरा दिसता पडले म्हणटकीर तूं एक आपूण हिसपा भायर उलयता. हांव एक एसटी नात्यान तुका एकूच सांगता की बाबा शाण्या आजुनूय सांबाळून घे. हें तुज्या आंगार येतलें, त्या आंगार येवचे पयलीं तूं तोंड बंद कर आनी आपलें काम आपूण कर. सगळ्यांक नमस्कार. हांव अनिकेत देसाय, भारतीय जनता युवा मोर्चाचो प्रेजिडेंट. ह्या नात्यान हांव आयज ज्या तरेन आमच्या सगळ्यांनी कपिल आमचे मंडळाचे अध्यक्षान तशेंच आमचे ZDP बाबुरकर देसायान ज्या तरेन वक्तव्य सांगलां की ज्या अझरबैजानाचेर जेन्ना रामा काणकोणकर हेंच्यांनी आमचे लिडर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर यांचे जे वक्तव्य केले त्याचा हांव ठाम निषेध करता. कारण आमी ह्या डेमोक्रेसीन आसा, डेमोक्रेसीन रायट टू स्पीच हो सगळ्यांक आसा, सगळ्यांक हक्क आसा आपल्या मनान जे आपले विचार जे सगळ्यां कडेन पावोवपाचे. पूण ज्या तरेन तिणी हे वक्तव्य आमच्या लिडराचेर जे केल्या तेजो हांव पूर्ण निषेध करता. आनी हांव सांगपाक सोदतां की ज्या तरेन जी आमची युवा आसतली, ज्या तरेन सगळे आमच्या हेका सगळ्या लोकांक जो भरकटपाचो विशय जो आसा तो तेणी करचो न्हू. त्या तरेन आमच्या रुपेश बाबान सांगला. हांव तशेंच रिक्वेस्ट करता आमचे चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोदजी सावंत हेंच्यांनी ह्या होम मिनिस्टर हेंचे कडेन आसा, हेंच्यांनी असल्या ज्या मनशाचेर जे मनीस आमच्या लिडरांचेर जे बिन आरोप करता तेंचेर कठोर कारवाई करची. आनी ज्या तरेन हेजे फुडें अशें आमच्या लिडरांक कोणी कांय म्हणचें न्ही इतलें हांव मागता. नमस्कार. हांव कुळे शिगांव पंचायतीचो सरपंच ह्या नात्यान आयज काल जे रामा काणकोणकर हाणें वक्तव्य जें केलें तेज्या निशेधान आमी आयज सगळ्यांक जमलेले आसा. मुद्दम करून सांगपाचें दिसता कारण ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर जो आसा तो आमच्या ह्या मतदारसंघाचो तेजो वावर आसा आनी तो हांगा ह्या गांवचो आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचो करमणे ह्या गांवाचो. आनी आमच्या मनशाक जेन्ना तो अशी जर शब्दांचो उलयता
तेन्ना तेणें विचार करपाक जाय बाबा आपूण खंयचे कोणाकय उलोवपाक दिसता म्हणून कितेंय उलोवची न्ही, कारण ताका तथ्य आसपाक जाय, तेजे सगळे रिसर तेणें स्टडी करून तेजे उलोवपाक जाय आसलो. इतलेंच म्हाजें म्हणणें आसा. आनी हांव जाता तितलें सांगतलो कितें आमच्या एडवोकेट नरेंद्र सावयकर तेणें कितें उलयलां तेजें तेणें आमच्या सरकारान तेजी दखल घेवपाक जाय आनी आमचे होम मिनिस्ट्री जावं बाकीचे सगळेच आमचे CM जो आसा तेंच्यांनी तेजी दखल घेवन ताका तेजेर कडक तेजी कारवाई जावपाक जाय अशें म्हाजें म्हणणें आसा. नमस्कार, म्हजें नांव सुहास सुरेश गांवकर. हांव मोल्या पंचायतीचो पंच मेंबर तशेंच कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो युवा मोर्चाचो वायस प्रेसिडेंट. जे काल रामा काणकोणकर ह्या एक्टिविस्टान आमच्या नरेन भाईचेर जे व्यक्त कितें केलां पळय ते खरेंच आमी तेजेर निशेध करता आनी तेजेर निशेध करपाक आमी सगळे आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे जे खरे लिडर आसा ते आयज जमलेले आसा हांगा एक बारीकशा टायमान. आनी खरेंच हांव त्या रामा काणकोणकाराचेर सामकोच निशेध करता की तेणी जी उतरां ती घेतल्या आमच्या नरेन भाईच्या सारक्या ह्या असल्या व्यक्तीचेर जी उतरां तेणी घेतल्या ती खरेंच मर्डरांनी हे ते म्हणपाची सामकीच पाड हें घेतलेली आसा. म्हाका दिसना तो एक खरो एक्टिविस्ट आसतलो म्हणून गोंया खातीर लडटा म्हणटा पळय त्या सगळ्याक भोंवन की आमी एक एक्टिविस्ट म्हणून तो म्हाका रामा काणकोणकर हो एक्टिविस्ट न्हू, हो एक खंयच्यान येवन कितें उलयता पळय ताका तेणी शिक्षण घेवपाक जाय पयलीं आनी मागीर एक्टिविस्ट म्हणून लोकां खातीर काम करपाक जाय तेणी. दुसरें म्हणल्यार आमी खरेंच तेजेर निशेध करता आनी तेणी बेगीनच्या बेगीन माफी मागपाक जाय. ह्या उतरां जी मर्डरर म्हणून कितें जी उतरां घेतल्या तेणी नरेन भाईचेर तेजेर तेणी खरें बेगीनच्या बेगीन येवन माफी मागपाक जाय. आनी हांव आमच्या CM कडेन मागता की तेजेर कठोरची कठोर कारवाई बेगीनच्या बेगीन जावची इतलें मागता. नमस्कार सगळ्यांक. काल जे घडलें आनी जें आमकां आयकूंक आयलें की अशें वक्तव्य जालां म्हणून आमच्या नरेन भाई सावयकर आनी अशें आमच्या लिडराचेर उलोवणें करचें म्हणजे खूब वायट दिसता मना पासून. कारण की खूब पयलींच्यान 2009च्याकून पयलींच्यान सुद्दां तेंचें काम पयल्लें आसा. आमी ल्हान आसतनाच्यान तांकां आमी पळयलां आनी तेंचें काम पळोवन आमी मोठे जाले. सगळे आमचे युवा जे आमी कार्यकर्ते आसा ते तेंचें काम पळोवन मोठे जाल्या. आनी आज अशा व्यक्ती बद्दल अशे घाणेरडे अशे शब्द यूज करून ताका जर तुमी त्या व्यक्तीक कितें कितें तुमी म्हणूंक सोदता जाल्यार तें म्हाका दिसता बरें न्ही. कित्याक एक कार्यकर्तो म्हणून हांव तांकां खूब मानता आनी आमी सगळे कार्यकर्ते सगळे लिडर तांकां खूब मानता. आज जे तेंच्यांनी रामा काणकोणकरान जो वक्तव्य केला तें म्हाका खूब वायट दिसलें. आमी सगळीं जाणां मेळोन हांगा निशेध करता. एक बारीकशा कॉलाचेर सगळे जात तितले लोक इतले पावसान सुद्दां आमचे सगळे कार्यकर्ते आयले. ही तेंची कामाची पावती ही आमचे नरेन भाई सावयकरांची. कारण की कांयच फाटीं फुडें पळयनासतना आमी सगळे जाण एकठांय जावन हांगा आयले आनी सगळ्यां कडेन आमच्या ह्या प्रेसाच्या थ्रू हांव सगळ्यांक आमच्या CM सराक आनी तशेंच आमचे दामूबाई नायक आमचे अध्यक्ष BJPचे तांकां हांव अपील करतां की कठोरची कठोर अशी तुमी स्टेप घेवचो. कारण की अशें वक्तव्य करप आमच्या आदल्या MPचेर आनी इतले मोठ्या BJPच्या कार्यकर्त्याचेर बरें न्ही. आनी तेणें जे शब्द उलयल्या तेंचे आमी सगळे जाणां हांगा निशेध करता आनी परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मोहनबाब रामा काणकोणकर आपण एक ST म्हणून सगळ्यांक जग जाहीर करता आनी आमकां सुद्दां सगळ्यांक खबर आसा की नरेन सावयकरांचे तुमची केसी जाल्ली केसी खातीर बाकी तुमची समाजाक हेल्प केल्लो तेन्ना हो रामा काणकोणकाराक ह्या विशयी कांय खबर नाशिल्लें. रामा काणकोणकार म्हणतो आनी 2-3 वर्सां जाल्या तो आतां येयलो भायर सरला. तो आतां एक्टिविस्ट म्हणटा. आतां एक्टिविस्ट कसलो कितें म्हणटा सगळें गोंयभर खबर आहा. कारण कितें तेच्या फाटल्या प्रकरणां खुबशीं मिडियाचेर येयल्लीं आसा. तितून उलोवन कांय फायदोय ना. हे जे लोक आसा पळय हे आपल्या पर्सनल कित्याक बेनिफिटा खातीर करता कितें करता म्हणून खबर ना. जर ते समाजा खातीर जर कितें आपुलकी आसा न्हू जाल्यार कितें आहा अशें कितल्योश्यो आमच्यो ज्यो मिटींग आसता समाजाच्यो जावं ते आमगेले नागपंचमी टायमार किंवा आनी खंयचे प्रेरणा दीन आसता अशे विविध तर आमचे प्रोग्राम आसता तेन्ना येवन तुवें डायरेक्शन दिवपाक सांगता सरकाराक की बाबा ह्यो स्किमी हे लोकां खातीर दिवपाक जाय. तेन्ना आपल्याला एक सजेशन म्हणून मांडपाक जाय. तुजो कांयच रोल ना. तूं केन्नाय खंय आसना आनी तूं जेन्ना खंय गेलो न्हू इंडिविज्युअल तेन्ना तो आपल्या एक दाखयता की आयडेंटिटी येता की आपूण एक ST समाजाक रिप्रेझेंटेट करता. हांव कितें म्हणटा तूं उलय तूं एक्टिविस्ट जा कांय प्रॉब्लेम ना. तूं एक समाजाक आपूण एक फुडें व्हरून दाखयता आयडेंटिटी ती तुवें मातशें बंद कर. कारण कित्याक तुजी तो फाटलो जो स्टेटमेंट आहा तूं सांगता की ST समाजाच्या तोंडार शेण घातलें म्हणटा हितूच्यान कितें आमचो समाज इतलो आहा एक थंड समाज हो केन्ना एग्रेसीव जायना कोणाचें आमी खंय कितें लफडी करना. हितून भितर तूं हें करून आमच्या समाजाक आमचें नांव पिड्ड्यार करता समाजाचें. तो आतां नरेन सावयकर एक भारतीय जनता पक्षाचो एक मोठो लिडर जावन आसा गोंयांत आनी ह्या संदर्भात तेणी तेजेर वक्तव्य केल्लें तो मास्टर मायंड तो मर्डरिस्ट बी म्हणून. जाल्यार तुमी हे संदर्भात तुमची जी लोकल पोलीस स्टेशन आसा तेंचे ह्या संदर्भात तुमी तक्रार दाखल करतले. आमी पळय हेजेर आतां आमी पार्टी कडेन आतां उलोवना. आमकां जेन्ना आमी तेका आयकल पळय न्हू
आमगे रोखडेच तातूंत कितें एक म्हणलें एक हें घेवया प्रेस नोट घेवया म्हणलें जाल्यार आमी शुवर पार्टी कडेन वयतले आनी पार्टी जर आमकां डायरेक्शन तातूंत आमी शुवर तेजे कडेन तेजी केस करतले कारण तेणें एक मनशाचेर एक बरो मनीस नरेंद्र सावयकर जो बऱ्यांत बरो मनीस तेजो एक हें आसा कितें बाबा की एक पार्टी भितर एक थंड मनीस केन्ना कोणाच्या वाटेर नासलो मनशाक तूं नाका आसता तेजें एलिगेशन करता आमी नक्कीच तेजेर आमी विचार करतले